पापाची पुताची आणि पवित आत्मेचे नावे आमेन. मुमकच्या इष्टानो, तुमकां समेस्तांक ह्या दिसाचे प्रणाम आणि कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. सद्या काळाच्या सातव्या हप्त्याचो आयतार आज आमी दुसऱ्या वाचपाचेर नियाळ करूंक प्रयत्न करया. सां पावलून कोरिंदकरांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतले वाचप अध्याय 15 ओळी 40:5-9 पर्यंत. हांगसर सां पावलो पुनर्जीवनपणा विशयंत उलोवचे प्रयत्न करता. ते कितें म्हूण समजोवया. भावा भयणीनो, पवित्र पुस्तक म्हणटा पयलो मनीस आदाम एक जिवी जालो, पूण निमाणो आदाम जिवीत दिता तो आत्मो जालो. तरी पूण हे चिंतून पळया, आत्मीक कूड पयली न्हय प्राकृतीक कूड पयली जाल्ली आनी उपरांत आत्मीक. पयलो मनीस भुमीसो धरणीचे धुळीसो केल्लो, दुसरो मनीस सर्गीन धावन आयलो. हे भुमीची जावन आसलेली धरणीचे धुळीसो केल्ल्या मनशा बरी सर्गींची जावन आसलेली सर्गार तावन आयलेल्या मनशा बरी. जशे भुमी तावन केल्ल्या मनशाचे सारखें आमकां आसा, तशें सर्गीन तावन आयलेल्याचे सारखें आमकां आसतले. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. भावनोनी भणीनो, कोरिंत समाजेंत जियेतेल्या मनशाते जायतीं सावलां आसली. तांच्या सालीक लेगून, तांच्या भावार्थाक लेगून उंडो मोडचे विशेंत आनी पुनर्जीवनपणा विशयंती. आनी सां पावलो आपणाच्या पत्र मुखांतर लोकांक शिकयता, तांचे थंय आसले दुबाव पयस करता आनी अशें तांकां भावार्थांत आनी तांच्या क्रिस्ती सालींत मार्गदर्शन करता. आनी तांचे थंय आसल्या सावलां पैकी पुनर्जीवनपणाचे सावाली एक. आनी आमचे थंय असली सावलां दोसतात, मेल्ले उपरांत आमकां कितें जाता? आमी केवल एक उत्मो जावन उरता वा आमकां कूड मेळटा? उत्मो म्हणटाना आमी फिल्मांनी आनी पुरा पळयला, आत्म्याक प्रेताक भुताक मेल्ल्याक कशें दाखयतात. एक दुवीच जिवी वाऱ्यार उपची. अशें आमी उरतेल्या ओंगी वा आमकां कूड मेळटा जाल्यार कसली कूड? आतां आसचे बरीच हात पांय आनी उरले विश्वे आसून कूड आमकां मेळटली गी? आनी सुरवेर पॉल म्हणू लागलो की ह्या संसारी आमकां कसली कूड आसा पळया, तसलीच कूड आमकां आसतली म्हणून. पूण उपरांत देवाच्या उगडापणाक सरी जावन
पुनर्जीवनपणाचो खरो अर्थ समजल्लो पावलो आमकां सारकी शिकोवण दिवंक प्रयत्न करता आमकां म्हळ्यार कोरिंथकारांत आसल्या लोकांक. आतां आमकां आतां आसचे बरीच कूड उपरांत मेळटा म्हूण सांगलें जाल्यार परतून थोडीं सवालां आसात. आतां आसचे बरीच कूड आमकां मागीर मेळटा जाल्यार कित्याक देवान कूड ती आतां नाश करचे? मोरोंक मातयेन पुरूंक उपरांत कुसोवन वचोंक सोडिचे आनी उपरांत परतून तीच कूड जिवी करचे? डबल काम न्ही गी. ताजे बदलाक मरणन सुदी ना जाल्यार ओके. एखाद्या वेळार तशें करता जाल्यार तो मनशां सांगता खेळ खेळटा न्ही गे देव, एक पोटी मरोवचें खंय आनी उपरांत परतून उठोवचें खंय? ओके, आमकां कूड मेळटा म्हूण चिंतया. कसली कूड? हांव ल्हान आसतना आसली कूड गी, हांव व्हड जाताना आसली कूड गी, वा हांव माथारो जावन मरताना आसली कूड, वा हांव पिडेंत आसतना आसली कूड, वा हांव एक्सिडेंटांत म्हजे हात पांय मोडल्ले वेळार आसली कूड? एखाद्या वेळार म्हाका मेल्ल्या उपरांत कूड मेळटा जाल्यार कसली कूड? आतां जेजूच्या पुनर्जीवनपणाचो खरो अनुभव जोडलेलो पावलो आमच्या पुनर्जीवनपणा विशयंत एक सारकी शिकोवण दिता. कोरिंथकारांक बरयलेल्या पत्रांत तो म्हणटा की जी कूड आमकां आतां आसा रक्तमासाची, ती कूड आमकां मागीर मेळना. पूण कसली कूड मेळटा? एक आत्मीक कूड. आत्मीक कूड तेंचो आज म्हणालो पळयात. आत्मीक कूड पयली न्ही, प्राकृतीक कूड. प्राकृतीक कूड म्हळ्यार आदामक मातयेचो केल्लो ते आमी आदल्या हप्त्यान समजून घेतला. तशेंच आमकां रक्तमासाची कूड आसा. सो पयली आमकां मेळची ती कूड ह्या संवसारांत आसतना, आत्मीक कूड उपरांत. म्हणजे आमी मेल्ल्या उपरांत आमकां मेळची आत्मीक कूड, स्पिरिच्युअल बॉडी. आनी आमी सगळेच देवाच्या महिमेंत भितर सरतल्या. आमचो हात मात्र न्ही, आमचो पांय मात्र न्ही, आमचे तोंड मात्र न्ही, आमचे पेंकड मात्र न्ही, बगार आमी सगळींच आनी एका संसारांत, आत्मीक संसारांत भितर सरतल्या. ती आत्मीक कूड म्हणटना ह्या संसाराची रक्तमासाची न्ही, बगार ती दुसरीच. आनी त्या देखून सां पावलो एक उदाहरण दिता. कसले उदाहरण? एक बियाळो आमी मातयेंत घाल्लो, तो कुसोवन वेता. आतां चिंतया, आनी आतां थोड्या दिसांनी वायदळूच आंबे जातात, आंबे जाल्यात. आमी कितें करता? आंबो खाता आनी उपरांत ताची पार काडून उडयता. वपणस जातात, गरो खाता उपरांत ताचे भिकण खाण उडयता. आनी आमच्या तोटांत पोपळां पडतात वा नार्ल पडतात आनी थोडे पोटी आमकां दिसनासतना ते थंयच उरतात. जून जुलायंत कितें जाता? पावस येता. पावस येताना कितें जाता?
ठीक आहे, आता आम्ही उडयल्ले पळया, जावं पुरो बिकण, जावं पुरो आंब्याची पार, वामकां दोळ्यांक दिसनासतना उरलेलो नार्ल वा पोपोळो, ते किरलता, ते किरलता. आंबो कितें जाता? आंब्याचो रुकू पार आसली वाडोवन कोले येतात, रोंपी आसली जड जाता, जड आसलो रूख जाता, आनी थोड्या उपरांतांत थंय फूल वेता आनी आंबे जाता. आतां आंबे रुखाक पळयत आसतना कोण चिंतत एका येद्या धाकट्या आंब्याच्या पारितावन हो रूख जाला म्हणून? तशेंच जाता पुनर्जीवनपणान. जे सरल्या व्यक्तीची कूड रक्तमासाची भुमीक वेता, भुमीन सारें जाता आनी नवीच कूड उपजता. कशें ती आंब्याची पार मातयेन पडुल्ली कोरगोन नपयन जाता, पूण एक नवें रोंपी जावन वाडटा. तशें आमी आनी एक कूड घेवन जल्मता आनी त्या कुडीक अत्मी कुडीक आमच्या रक्तामसाच्या कुडी बरी भूक लागची ना, पिडा येवची ना आनी आमी परत्यान मरचे ना. त्या देखून पळया मरना वेळार आमी आपुरबायेचे गीत गावचे आसा. जणा आसा एक रास जाका म्हणटात सर्गारास, वोडा सुख संतोसासो तो गाव ना पिडा त्यागावान ना मरण ना काया खान बागार सस्नाक तैंजी तेल्या जिये तेल्या जिये तेल्या आमी सस्नाक थंय जिये तेल्या जिये तेल्या जिये तेल्या आमी सस्नाक थंय जिये तेल्या. पळय कितल्या पुरबायेचें गीत आमकां पुनर्जीवनपणा वेळार मेळच्या त्या कुडीक ना पिडा ना मरण ना भे ना भूक. कितल्या पुरबायेन तें कंतार गा घडलां पळया. त्या देखून आज सां पावलो म्हणटा की असलें बदलावन आमचे जायचे जाल्यार ते संवसारी संगती तावन न्ही. कसली बदलावन? कशें? एक आंब्याची पार आसली एक जड जाता जाल्यार त्या आंब्याच्या पारी भितर आसच्या सत्यतावन. तशेंच एक नार्ल आसलो वाडोवन माडासो खावतो जायचे जाल्यार त्या नार्ला भितर आसच्या सत्यतावन. पूण आमची कूड पुनर्जीवनपणा वेळार जीवन जायचे जाल्यार आमचे थंय आसच्या नैसर्गीक सत्यतावन न्ही, बगार आमचे थंय आसच्या दैवीक सत्यतावन. आमी पुनर्जीवनपणा वेळार दुसरीच कूड घेवन त्या कुडीक भूक ना, त्या कुडीक पिडा ना, त्या कुडीक मरण ना, तसली कूड घेवन आमी वाडताव जाल्यार सांत पावलो म्हणटा आमचे थंय आसच्या आत्म्या वरवीं.
देखून तो म्हणटा पळय आयच्या वाचपांत, जशें भुमी थावन केल्ल्या मनशाचें सारकें आमकां आसा, तशें सर्गी थावन आयिल्ल्याचेंय सारकें आमकां आसा. आनी तें सारकें आमी पवित्र स्नानान घेतलां. पवित्र स्नानान देवाचो आत्मो आमचे थंय आयला, आनी तो आत्मो असली बदलावण आमचे थंय जावंक कारण जाता. तर मुगाळ भाऊ न्हू भयणीनो, मरण म्हळ्यार ह्या संसारांत हांव न्हू त्या संसाराक वेचें. ही पिडेची दुखीची आकांताची कूड सोडून पिडा नातल्ली, आकांत नातल्लो, मरण नातल्ले, तानभूक नातल्ली कूड घेवची. मरण म्हळ्यार ह्या नश्वर संसारांत संसारांत हांव न्हू त्या शाश्वत संसाराक आमी वेचें. असलें एक विशाल चिंताप आमचे थंय आसा जाल्यार मोगाळ भाऊ न्हू भयणीनो, आमी मेल्ल्या विशयांत उलयताना भियोंक नजो, मोर्न पळयत आसतना भियो नजो. थोडीं आसात म्हाका मोर्न पळयल्यार जायना, मोर्नाच्या घरा गेल्यार जायना, सिमिस्त्रेक गेल्यार जायना, मोर्नाची खबर आयकल्यार जायना. भाऊ न्हू भयणीनो, आमचे थंय पुनर्जिवनपणा विशयंत क्रिस्ती मोर्ना विशयंत सारकी समजोनी ना देखून अशें आमचे थंय घडचें आसा. ते देखून सांव पावलो न्हय मात्र कोरिंदकारांच्या मोतींत आसल्लीं सावलां पयस करूंक प्रयत्न करता, तशेंच आमकां सारकी समजोनी दिवंकी तो हांगासर प्रयत्न करते आसा. तर असल्या स्पिरितान वाडोवंक आमी प्रयत्न करया. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक सर्वेस पोर सुगलो सकनवाळो आनी दयाळ. सर्वेस पोर सुगलो सकनवाळो आनी दयाळ. अत्म्या मुजा सर्वेस पोराक हरशी, जिवा मुजा ताचें पवित्र नांव नवाड. अत्म्या मुजा सर्वेस पोराक हरशी आनी ताचे सर उपकार केदीनस विसर नाका. सर्वेस पोर सुगलो सकनवाळो आनी दयाळ. तोस सर तुजे अपराध बक्षिता, सक्कड पिडेंक ओकाद दिता, फोंडांतलो तुजो जीव तो रक्ता, मोग आनी दया म्हणटात तसल्या फुलाच्या मुकुटान तुका नेटयता. सर्वेस पोर सुगलो सकनवाळो आनी दयाळ. सुमी दयाळ आनी मोगाळ, ताची काकुळत अपरमीत आनी तो रागार जावंक निदान. आमच्या पातकाक फावो त्या मापान तो शिक्षा लायना, आमच्या गुन्यावाक फावो तें फारीकपण तो घेना. सर्वेस पोर सगलो सकनवाळो आनी दयाळ. उदेन आनी अस्तम जितले एकामेका पयस आसात, तितल्या पयस आमचीं पातकां आमचे तावन तो काण उडयता. असो बापूय आपल्या भुरग्यांक कनवाळायेन वागयता, तसोच सर्वेस पोर आपली भक्ती करतल्यांक दया दाखयता. सर्वेस पोर सगलो सकनवाळो आनी दयाळ. महिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. देवसो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भोमगच्या इश्टनो, तुमकां सुमेस्तांक अपुरबायेचो एक आयतार मागतना, आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रतीक जावं न्हू, केलिन पिंटो कुवेट जावं न्हू, जेसन डिसोजा विजय मंगळूर जावं. हॅपी बर्थडे तुमकां. देवाचे आशिर्वादा तुमचेर सदांच आसूं म्हूण आमचें मागणें. संतान आनी जोझफीन सोज कानापूर बेळगाम जावं न्हू, काजरसो दीस संभ्रमतात. शबासकी तुमकां, हॅपी वेडींग एनिवर्सरी. तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचे मागणी. देवदीन लुईस जोझफ रेगो वामणजूर मंगळूर हाका सर्वेस पोर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणें जावन आसा. तुमकां सुमेस्तांक एक
ஒரு திஸ் மக்தா ஹம் ஃபாதர் ஸ்டீவன் பிரேரா கர்மலித் யாசக் பல பிரத் மீடியா மோகசூ.